Czekaszy prituvivo Deva sorgita gaya Novegi rusul gaya Pormespora vakana Devashi prituvivo Deva sorgita gaya Pormespora chamana Gita Gayona Ora Voi Karana Devashi Burgota Taron Dashi Novegi Rutsun Gaya Pormespora Vakana Shekashi Prituvivo Deva Surgita Gaya बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो त्या मोबगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा ही परब सुबरमता. कार्मेल दोंगरावेली भाग्यवंत आंकवार मारयेची परब. आणि ही परब आमकां देवाची खोशी करूंक शिकयता. जशे भशेन सायबीण माय सदांच देवाची खोशी केली, ते भशेन आमी आमच्या जिवितांत देवाची खोशी करूंक जाय. आनी जी कोण देवाची खोशी करून जियेतात ती आपल्या जिवितांत सदांच खुशालकाय अणभवतात, शांती अणभवतात आनी भशेन आपलें जिवीत फुडें व्हरतात. आयज ह्या पवित्र दिसान या सायबीण माय बसत आमी देवाक दिनवासुया, आमी देवाक आर्गां दिवया. आनी खेरीत भशेन कार्मेलीत जे पाद्री आसात आनी कार्मेलीत माद्री आसात तांचे पासत ह्या मिसान खेरीत भशेन मागुया, कित्याक ही परब तांची परब. आनी खेरीत भशेन हे परबेंतल्यान ही मनशां, हे मोठवाशी संस्था अदीक आनी अदीक मागणेचे जावं आनी ती करतात तो बरो वावर समाजान सदांच करीत रावूं तांकां आमच्या मागण्यांत दवरुया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं. देवाची खोशी करून जिवंक आमी जिन्सां बसांनी चुकल्या. आमच्या पातोक आमी वळखून घेवया आनी देवाच्या बोगसण्यांक उलो मारून ल्हानवी खायेन म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचार, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमचो अपराध, अमचो बोगडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो खुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kakutku, Krista kakutku, Sumia kakutku, प्रार्थुया. आमची मागणी आमची दिसावा ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसाचेर आमी खेरीत भशेन मागुया. आयचे मीस दिला रेमेडियस फेर्नांदीस. आयज ताचो जल्माचो दीस. आपल्या जिविताच्या देण्या पासत तो देवाक आर्गां दिता. आमी ताच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताका बरी भलायकी आमी मागुया ह्या पवित्र दिसान. तेच भशेन आयज जल्माचो दीस संभरमतात रुबन वाज आनी डिऑन कुतीन. तांचेय पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी तांकांय
आमी देवाची कृपा ह्या संवसारांत बरे भशेन जियोंक मागली. सर्वेस्परा बोगोडत्या बापा, आदल्या कोलारांत कार्मेल दोंगर तुवें प्रवादेच्या मुणयारपणान नावाडलोय आनी नव्या कोलारांत तुज्या पुताचे माये मारयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ह्या आवयच्या आदारान जेजूक एकवटून दिसान दीस अदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडून वचूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेंची येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. इसायस प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशांचो रस्तो नीट, तूंच प्रमाणीक मनशांचो रस्तो नीट निवळ करताय. तुज्या निवाड्याच्या रस्त्यांचेर चलून सर्वेस्परा आमी तुका रावता. तुज्या नांवाक ओतरेकता म्हजो आत्मो, तुजो उगडास म्हज्या काळजाचो उल्हास. रातचो लेगून म्हजो आत्मो तुका आशेता आनी म्हज्या हळद्यांत म्हजें काळीज तुका सोदीत आसा. तुजी न्हीद प्रितुमी वयर दिश्टी पडटली तेन्ना संवसारांतल्या मनशांक तुजें प्रमाणीकपण ओळखूंक मेळटलें. सर्वेस्परा, तूं आमकां शांती दिताय आनी आमचीं कामां तूं शार्ती पावयताय. सर्वेस्परा, आकांतांत आमी तुका सोदता. आमचे हाल उपद्रे तुजी कास्त आमकां. जशें पोरसूट जावच्या वेळार एक गोरबेस बायल कश्टवता आनी दुकानी बोब मारता, तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार सरया. आमी गोरबेस जाल्या आनी बालोंतेराक पावलोले परी आमी कश्टवता. प्रितुमेक आमी तारुणाचो आत्मो दिवंक ना देखून संवसारांत आनीक मनीस जल्मूंक नात. तुजी मेलोली जिवंत जातली आनी तांची मोडी उडटली. सगळीं तुमी धुळींत रावतल्यान उठात आनी कुशळकायेचे उल्हास सोडात. कित्याक तुजो दोव परजोडीत जाला आनी जमीन आपल्या कुसव्यांतली मोडी नव्यान जल्मा हाडटा. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. आनीकदा म्हणया, स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. पूण तूं सर्वेस्परा सासणाक तगताय. युगाच्या युगाक तुजें नांव उरता. उठ आनी सियोन शाराची दया कर, कित्याक काकलूत करचो वेळ पावलो, असतो वेळ. कारण तुज्या चाकरांक ताच्या चिरयांचो उगडास पर्यंत उमाळे हाडटा आनीक ताचे धुडयेचे लेगून चुरचुरे दिसता. सोबाब, स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. जेन्ना सर्वेस्पर शिवण शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दबाशान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराची नांवाची भक्ती करतली आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासळ्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो. सोबाब, स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. जल्मूची आसा ते नवे पिळगेन सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगांत हें सगळें बरयलेलें आसूं दी. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणांत हांव सर्वेस्परान ओडव घालो. स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर ताणें दयाळ नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मोण पडटल्यांक ताणें सुटका दिली. सोबाब, स्वर्गार्थान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. उद्गार.
Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui. कोश्टवतल्यानो तुमी बार वायटवल्यानो तुमी म्हजेशी याद सगली हांव एकलो सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui, Salvesporak zui zui. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून म्हळें, सगळीं तुमी गोश्ट करतात आनी वजेच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें वजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोतोर आल्बर्ट स्वायट्झर हो एक व्हडलो संगीतकार आनी दोतोर. युरोपाच्या देशांत ताका बरो फुडार आसलो. मागीर तो युरोप सोडटा आनी आफ्रिकेक येता आनी थंयसर एक मिसियोनार कसो तो वावरूंक लागता. आनी मिसियोनार कसो आफ्रिकेच्या देशांत तो जायतो बरो वावर करता, मनशाळ जाता आनी हे भाशेन ताच्या वावराक येस मेळटा. एक दीस सकाळच्या वेळार तो एका जोम्या बरोबर भायर सरलो इसव घेवपाक वचत. आनी मागीर हे भाशेन थोडोसो वेळ जाल्ल्या उपरांत त्या दिसाक बरेंच वत पडटालें, गरमी जाताली आनी ते एका न्हंयचे धडेर थोडोसो विसव घेताले. आनी अकस्मात तो आनीक एके उस्तरेक पळयता जी एक रांदपा पासत जळो एकठांय करून जळवाचो एक बोरो केला आनी आपल्या माथ्यार घेवन ती येता. बेगी बेगी हो दोतोर तिचे सुरशी धांवता हे आफ्रिकेचे उस्तरे सुरशी आनी हो जळ्याचो बोरो आपल्याचेर घेता आनी तिका ह्या सदळपणी चलून एके भाशेन आदार दिता. आनी मागीर सगळें काबार जाले उपरांत तिका पावयल्या उपरांत त्या जोम्यांतलो एकटो त्या दोतोराक विचारता, दोतोर तुका आतां पिराय जाल्या, 5 वर्सां तुका आसा आनी पळय आयज कितलो उणेत गरमी जाता आनी हे पिरायेर हे भाशेन तुवें करूंक फावना, हे भाशेन तुवें तुजें जिवीत सारूंक फावना. आनी हो दोतोर ते उस्तरेक बोट दाखयता आनी म्हणटा, कोणेनूच हे भाशेन वजें घेवन एकसुरो वावर करूंक फावनूय. बाबानो आनी भयणीनो, दोतोर आल्बर्ट स्वायट्झरान जें कितें केलें तें आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आयज आमकां करूंक आपयता. तो आमकां एके भाशेन आमंत्रण दिता, म्हजी सुरशी येयात. कोणाक आमंत्रण दिता? आमकां सगल्यांक, अमकेच लोकांक म्हूण न्हय, सगळीं जी गोश्ट करतात आनी वजेच्या बाराकाल आसा तांकां हें आमंत्रण. आनी हें आमंत्रण आमी सगल्यांनी स्विकारूंक गरजेचें, कित्याक जेजू जावन आसा आमचो विसव. आमी जेजू सरशी वचूंक जाय. आमी म्हणल्यार आमी सगल्यांनी जे कोण वावर करतात तांणी
हे आमंत्रण वावर करतात तांकां आसा आनी वजेच्या भाराकाल आसात तांकां आसा. जी कोण आळसायेक लागून वावर करिना तांकां हें आमंत्रण ना. जी कोण दुसऱ्यांक ओजेच्या भाराकाल चेपतात तांकांय आमंत्रण ना. पूण हें आमंत्रण आमकां सगल्यांक आसा ओजेच्या भाराकाल आसतलें. फुडेक आमी समृद्धीच्या भाराकाल आसता. फारिसेव, धर्मशास्त्री आनी लोकांक समृद्धीच्या भाराकाल दवरले तांकां हें आमंत्रण आसा. हें आमंत्रण आमकां आसा जी आमी जिन्सा भासांनी सोंसतात. जावं पिडेक लागून जावं दुसऱ्याक लागून आमकां हें आमंत्रण आसा. जेजू सरशी आमी वचूंक जाय. जेजू आमकां विसव दिवंक शकता. आनी अदीक गरजेचें म्हणल्यार हें आमंत्रण आमकां सगल्यांक जी आमी पातकाच्या भाराकाल आसा जेजू सरशी आमी वचूंक जाय. जेजू सरशी आमचें पातोक आमी रडूंक जाय आनी जेजू आमकां बोगसणें दितलो. म्हणटच जेजू सरशी वचप आमी एकदम म्हत्वाची. जेन्ना आमी जेजू सरशी वेतले तेन्ना आमी हो विसव एके भशेन अणभवूंक पावतले. दुसरे सुवातेर आमी जेजू सरशी वचूंक जाय कित्याक जेजू जावन आसा आमचो स्वामी. तो जावन आसा आमचो राजा आनी राजा शिवाय आमी वचत जाल्यार आमचें ओजें कोडू जातलें आनी आमचें जूं सोंपें जातलें. कित्याक होच राजा जाणें आमचे मुखार तो चलता खुर्साचो भार घेवन. म्हणटच ही जावन आसा आमकां व्हडली पुजवण. सगलो आमचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो त्या कालवार पर्वतार आनी हे भशेन तो आमकां आयज समाधान करता. तिसरे सुवातेर आमी जेजू सरशी वचूंक जाय कित्याक तो आमचो गुरुजी, टिचर. जेजू जावन आसा आमचो उत्तम गुरुजी. जी कोण जेजू सरशी वेतात ती जायते शिकतात. कित्याक जेजूनच सांगलां म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. ह्या संवसारांत आमी चलता आसतना, ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना जेजू कडल्यान आमी शिकूंक जाय. शांतीकाय शिकूंक जाय आनी ल्हानविकाय शिकूंक जाय. आनी जी कोण मनशां ल्हानवीक जाता ती देवाक मानतात. आनी हे पासत आमी सदांच जेजू सरशी वचून हें आमी शिकत जाल्यार जी कोण जेजू सरशी वेता ती अदीक जाणवायेन बरता. कित्याक जेजू जावन आसा आमकां जाणवाय दिता. आनी हे पासत आमी जेजूशी सदांच वचूंक जाय. आयज कार्मेल सायबिणीची परब आमी समरता. दोंगरा वयली कार्मेल. कार्मेल हो एक दोंगर आनी ह्या दोंगरार सायबीण मांयचें दिसणें जालें आनी कार्मेलितांची परब. आनी दोंगर म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तकांत 500 अदीक पावटी तरी दोंगराचो उल्लेख केल्लो आसा. कित्याक तेन्ना ती समजप आसलें की देव स्वर्गार म्हणल्यार मळबांत आसा आनी दोंगरार चडप म्हणल्यार देवाक अदीक लागीं जावप. आनी हें चिंतप आसतल्यान जायतीं जाणां दोंगरार वतात. होली लँड पासून आमी वचत जाल्यार थंयसर दोंगरान भरलेलो वाठार तो जायते दोंगर आनी आदल्या खोरारांत आमकां कितलेच दोंगरांचो उल्लेख मेळटा. एके भाशेन दोंगर आसा थंयसर मोजेसाक देवान दर्शन जालो आनी ताका थंयसर ही समृद्धी दिली, कायदे दिले. तेच भाशेन सियोन आसा. ह्या सियोन दोंगर म्हणल्यार थंयसर जेरुसलेमचें देव मंदीर. नवे खोरारांतूय आमकां दोंगर मेळटा. ताबोर दोंगर थंयसर जेजून आपलें रुपांतर केलें, ट्रान्सफिगुरेशन केलें. मागीर कालवार दोंगर आसा थंयसर जेजू खुर्सार पिळायलो. दोंगर आमकां एके भशेन देवाक लागीं येवपाक जावन आसा एक खुणा. आनी आमी देवाक सदांच लागीं आसतल्या जाल्यार मागणी आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय. मागणी करून देवाची खोशी करून जिवंक आमी दर एकल्यान शिकूंक म्हत्वाची. आनी आयची परब एके भशेन मागणी करूंक आमंत्रण करता तसली परब. एक कार्मेलीत संस्था आसा दादल्यांची आनी अस्तुऱ्यांची. ते आमकां एके भशेन मागणेचे मनीस जावन आसा
आणि अदीक मागणे करून देवाची खुशी करून वावुरता. आमच्याही गांवांत म्हाज्या वाडटा हांगासर कार्मेल संस्थेची ही आमची कॉवेंत आसा, तांची आसकरी तांच्याय बसत ह्या मिसांत आमी मागुया. तांणी जायते मागणे करून देवाची खुशी करून हे भशेन आमच्या गांवांत जायतो बरो भाव ती करतात तो तांणी चालू दवरलो. आयज हे पवित्र मिसान सायबीण मांयच्या देण्या बसत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी सायबीण मांयचे बेतीन एके भशेन आमकां उगडास करता की आमी सगल्यांक आमकां देव राखता, सांबाळटा आनी ह्या वरवीं ही बेतिनाची खुणां आमच्या आंगार जेन्ना आमी न्हेसताव तेन्ना सायबीण मांयची राखण आमकां सगल्यांक आसा. सगल्या वेळार, सगले सुवातेर, सगले परिस्थितीन देव आमकां केन्नाच साडिना, पूण तो राखता, सांबाळटा, आपणाची खुशी करून आमकां आदार दिता. तेच भशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरून देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान आमकां सगल्यांक मागुया. गीतकें वया C20 पेज नंबर 36. C20 पेज नंबर 36. Kalvaraco unod Baba velice poro atazada tu sos mogalku tobe doida taka ek vota igros mata mogal Baba doya modri ibe Mogal Baba doya mori ibeduni manutunge. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें दिसा पूण मागात. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी समतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वयर आनी सायबीण मांयचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवितान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबेच्या समयार निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. जेजू क्रिस्त आमचो सोबी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दलबार तुजी थर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 Dolbaraco sorbes por tu. Povid, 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 Dolbaraco sorbes por tu. Sorgani संसार बोला तुझ्या सोयी बोवा. उत्सर्गी तुका सोयीचो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
उत्सर्गी तुका सोयीसो. बाबा खरोच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हणजे. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियात. बाबार्थीचो गुट दुसरो उद्गार. सुम्या जेसू आमी हो उंडो खाता आनी काल जेजूची कुळान रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्री तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्शिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट तांकां आनी तुजे इश्टाक वतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो. आमा समेस्ताची आनी खेरीत भशेन आयज जल्म दीस समोरंतल्या रेमेडियस, रुबन आनी डियोन ते सगळ्या भक्तांत आमकां वांटली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उतावळी. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवंडारा जेजूची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलोले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी रासपट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिडी संसाराची पापकाटली आमची काड करूं. देवाची शिडी संसाराची पापकाटली आमची काड करूं. देवाची शिडी संसाराची पापकाटली आमकां शांती. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या शेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. D5, page number 49. D5, page number 49.
भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूंक आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूंक आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूंक आमकां जागोय जेजू क्रिस्ताच्या आपल्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कडी म्हजें धर्म कर क्रिस्ताच्या रक्तान म्हाका दादोस कर ताणें म्हाका उदकान करपाचें पवित्र कश्टान दागोट कराय तूं पळय जेजू चितान म्हाका तुज्या गायन तूं म्हाका भितर वेगळो सोडून कधीच नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय नाकाच्या वेळार तूं म्हाका तुजे सरची येवन तूं म्हाका फळय भक्तां सांगती तुका वाटांचें प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे मोगाळ बाबा भाग्यवंत आंकवार मारेचो उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा गीत घेवया T21 पेज नंबर 213 T21 पेज नंबर 213 आमची गांवची आस्कारीत सगळ्या गांवकां दर सांबाळून बेसांवगी दुर्गो राब्यांचो कश्टांतली सदांच निवार बेसांवगी दुर्गो राब्यांचो कश्टांतली निवार कार्मेलीत सायबिणी आमी तुजी उस्कोत भुरगीं गोठारी गे माये आमकां तुज्या दिरांत सांबाळ सदां कार्मेलीत सायबिणी आमी तुजी उस्कोत भुरगीं गोठारी गे माये आमकां तुज्या दिरांत सांबाळ सदां